म्हजें काळीज तयार आसा देवा, म्हजें काळीज तयार आसा. हांव गायन करतलो आनी किर्तनां गायतलो. जागो जा म्हज्या आत्म्या, जागी जाया विण्या आनी सितारा. पांत्याक हांव जागयतलो, पर्जा मदें तुका अर्गां दितलो. सरस्परा राष्ट्रा मदें तुजी स्तुती गायतलो, कित्याक तुजो मोग मळबा पर्यंत पावता आनी कुपा पर्यंत तुजें विश्वासीपण. कीर्तन 108 वळ 1 तावन 4 पर्यंत.